आमदार गोविंद गावडे यांनी आगामी 20 डिसेंबरच्या जिल्हा पंचायत निवडणुकीच्या पार्श्वभूमीवर मित्र पक्ष असलेल्या महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षावर तीव्र टीका केली। आघाडी खरी आणि प्रामाणिक असायला हवी, खोट्यावर आधारित नको असा टोला लगावत गद्दारी सहन केली जाणार नाही असा कडक इशारा त्यांनी दिला। हांव थोडोसो स्ट्रेट फॉरवर्ड उलोवनालो मनीस। हांवें म्हज्या पक्ष श्रेश्ठीक सांगिल्लें आसा, जे दिसा हांव म्हज्या पक्ष श्रेश्ठी कडेन म्हाका आफोवन व्हेल्लो आशिल्लो एंटायर माय टीम तांकां आपोवन हाडलें आशिल्लें, हांवें तांकां सांगलां युती जर तुमी करतले जाल्यार ती प्रामाणीक मतान तुमी युती करची, नाजाल्यार आमी ओपन आमकां निवडणूक लडपाकूच जाय, फटिंगपणाची युती आमकां नाका। आनी जर येदा कदाचित अशें जर कितें जर जालें जाल्यार आमी आत्तां कांय उलोवन दाखयना आनी आमी तांकां सांगिल्लें आसात कितें कोश्टक आसपाक शकता। दगाबाजी जर केली जाल्यार तुमी सजमपाचें, हें कितें जावपाक शकता। अजून 2-4 दीस उरिल्ले आसा, अधिकृत अजून युतीची घोशणा कांय जाल्ली ना, ते जाले नंतर मागीर हांव उलयतलो। पूण एकूच गोश्ट ज्या दृश्टिकोनांतल्यान आज सध्या युतीचे किंवा डायरेक्टली नांव घेवया, मोगो कडेन जर युती कर तेंगेले कार्यकर्ते आज लिपत भोंवतात, हांव म्हणटलो लिपन भोंवचे पेक्षा उघडपणान भोवात, हो म्हजो तांकां सरळ सांगणें आसा। आमकां पळय कशें चोरान चोरी केली एक दीस तो सापडटाच सापडटा। आमी केन्ना फटिंगपणां केलें ना। जें कितें पक्षान जे काही गोष्टी निर्णय घेतलो त्या निर्णया कडेन आमी ठाम आसतले, कळ्ळें न्ही। आनी बाकीचे गोश्टी कडेन मागीर कितें आसा पळय न्ही तें मागीर उलोवया, टायमूय तुमचे कडेन आसतलो, हांवूय म्हजें उलयतलो। पूण एकूच कितें गद्दारी जावपाक जायना, इतलेंच म्हजें तांकां सांगणें आसा। कुट्टी खांडेपार तुमी केन्नाच्यान प्रचाराक सुरवात? आज पयली मिटींग हांवें सगळी आपयलेली आसा सांजची, सगळे म्हज्या सावयवेरेंचे आनी कॅन्डिडेटाच्या बरोबर आनी बाकीचे म्हजे सगळे कुर्टी खांडेपार विलेज पंचायत म्हजे म्हणून बरे मागपी आसात। भारतीय जनता पक्षाची कमिटी येतली आनी त्या संदर्भान तांकां प्रोग्राम लायन अप करून सगळ्यो काही गोष्टी मुखार व्हरपाचो आमी प्रयत्न केल्ले आसा।